फाटली असेंब्ली सेशन कितकोन जाल्लें तें कितले दीस 15 दीस म्हणल्यार ते 3 दिसां भितर तेमी काबार केल्लें. आतां आमकां प्रॉमीस केल्लें आमकां व्हडलें सेशन दितलें म्हणून आतां मान्सून सेशन, पूण आतां आयकूं येयलें आतां येयला तें आमकां फकत 3 दिसांचें 31 ऑगस्ट 1 सप्टेंबर 2 सप्टेंबर. सो ह्या 3 दिसां भितर इतले गोंयचे इश्यू आहाय ते कितकोन सॉल्व जातले, कितकोन डिस्कशन जातलें. आनी आमचे कितलीशीं डिपार्टमेंट आहाय, जावं ते हेल्थ डिपार्टमेंट जावं TCP जावं आमचे पावर डिपार्टमेंट जावं आमचे एग्रीकल्चर फिशरीज आहाय, इतली डिपार्टमेंटां 3 दिसां भितर कितकोन डिस्कशन जावपाक शकता. कितलेशेच इश्यूज आहाय. आतां फ्लोर हावज आमकां डिस्कस करपाक जाय. लोकांक आमकां असेंब्लीन धाडल्याय कित्याक ही क्वेश्चनां आमकां घालपाक आनी गोवोरमेंटान आमकां आन्सर दिवपाक जाय. आतां आमची कॉन्स्टिट्युन्सीकूच आतां एक बोवाड चलता तो आतां TCPन ते नोटिफिकेशनाचो NDZ NDA हें डिस्कशन चलता. आतां आमी हें डिस्कशन आमकां असेंब्लीन डिस्कस करपाक जाय आनी TCP डिपार्टमेंटान आमकां ताचो डिटेल आन्सर दिवपाक, पूण हे 3 दिसां भितर हें जावपा ना. सो आमची कितलीशींच इश्यूज आहाय आमची कॉन्स्टिट्युन्सीक आहाय, जावं पावर इश्यू आहाय, हेल्था इश्यू आहाय, प्लस आमची प्रोजेक्ट कितें आहाय ते पेंडींग आहाय, हें डिस्कशन जावपाक जाय. आनी गोंयचे इश्यू आहाय आमचे, जावं ते एम्प्लॉयमेंटाचो मेन इश्यू आहा, करप्शनाचे इश्यू आहाय, आमचे हाय रायजींग कॉस्ट ऑफ लिवींग आहा, हे इश्यू आमकां डिस्कस कर. सो हांव मागता आमचे चीफ मिनिस्टरा लागीं हे डिसिजन घेतलें रिकन्सिडर करपाचें आनी एक लांब सेशन आमकां दिवपाक जाय, कित्याक हे इश्यू आमकां डिस्कस करून ताका सोल्युशन हाडपाक जाय. सो म्हाका दिसता हेंय आतां सेशन जातलें हे टेन्युराचें लास्ट सेशन जातलें. सो हांव मागता आनी एक फावटी लांब 15 दिसांचें तरी सेशन जावपाक जाय.